वन टायम सेटलमेंट म्हणटा तो रेअरली येता आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे हाजेर पयले स्टेप घेवपाक सुरू केल्ले. म्हणजे व्हडले व्हडले टॅक्सीस इन्क्लुडींग इन्कम टॅक्स, सेल्स टॅक्स, सर्वीस टॅक्स असल्या सगळ्या लोकांक वन टायम सेटलमेंट दिवन गव्हर्मेंटान रेव्हेन्यू हॅक केला. आमच्या वास्कोची केस जी आसा ती आतां तुमकां शेणवी बाबान सांगली तशी ही खूब पोन्नी केस आसा. आनी आय थिंक माय पर्सनल ओपिनियन इज बिकॉज इट वॉज बिकॉज ऑफ बॅड डिसिजन्स अँड नॉट कन्सिस्टंट विथ द म्युनिसिपल लॉ. प्रत्येक म्युनिसिपल कावन्सील आयली, कोणी ताजेर अभ्यास न करता जाय तशी रेझोल्युशनां घेतली, काही इम्प्लिमेंट केली, काही केली ना. ताजे लोकांची ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा पळय तशें घेवन कोण हो भिता जाय ताजे कडेन मातशें चड लाय, हो अमकें करता जाय ताजे कडेन अमकें कर, अशे आर्बिट्रेटरी अशे रेट्स लायल्या कोणाक कोणाक अशे. दीस आर दी थिंग्स दॅट इज हॅपन. नाव देर इज वन क्लॅरिटी. The Municipal Act is very, very clear. One of the section, that 88, I suppose, which says that the rate is decided by the council and has to be approved by the DMA. And one rate has already been appearing in the Municipal Act and whatever subsequent. सो तो रेट लावपाक ताणें आज तयारी दाखयल्या. ज्या जाग्याचेर तो रेट 12 रुपया म्हणून सांगिल्लो आसा थंय लोकांक 25 रुपयान लायला. आज ताणें तयारी दाखयल्या की त्या 25 रुपयाचे आमी 12 रुपयाचेर हाडूं शकता, 12 रुपया प्रमाणे कॅल्क्युलेट करूं शकता आनी तुमकां लायिल्लो जो इंट्रस्ट आसा तो आमी एक पर्टिक्युलर पर्सेंटेज, रिजनेबल पर्सेंटेज आमी वेव करूं शकता. निदान इतली तरी ओपननेस जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता हाजेर सोल्युशन येतलें. आनी परत शेणवी बाबान सांगलां तशें दाजी साळकर आमचे MLA ते सामके दीस रात सगळ्या वेगवेगळ्या इश्यूचेर झटत आसतात. तेन्ना हाजेर टेनंट्स जे आसा त्या सगळ्यांची दे आर ड्युटी बाउंड टू हेल्प हिम टू रिझॉल्व दीस इश्यू. कंडिशन बिघडलेले आसा. एक प्रपोजल कावन्सिल म्हणटालो की PP मोडाचेर हाडपाचो आनी तुमचे बिल्डिंगे ज्यो आसा नविनीकरण जावपाक. तुमचे कशें? आज हो इश्यू डिस्कस जावं ना, पूण हाका हांवें थोडोसो रेफरन्स असो दिल्लो की तुमी जर फाल्यां जर गव्हर्मेंटान तुमकां विचारलें की तुमी हो इतलो रेव्हेन्यू कित्याक लॉस करता, तर तुमी सांगूंक शकता की आमी जेन्ना तांची बिल्डिंगो सारक्यो करूंक जाय आशिल्ल्यो, केन्ना रिपेर करूंक नाशिल्ल्यो, तेन्ना केलो ना, तेन्ना आमकां हो खर्च येतलो आशिल्लो. तितलो आमी केलो असो गृहीत जरी धरलो जायत जाल्यार यू कॅन रिड्यूस द इनकम. वॉट हॅज हॅपन टू द बिल्डिंग्स दॅट यू कॅनॉट रिपेअर नाव. आतां तुका फुडेंच डिसिजन घेवचें पडटलें. आनी म्हाका दिसता आयचो इश्यू तो नाशिल्लो तेन्ना तो इश्यू परत कावन्सिलाचो, दॅट वी कॅन फायट अँड वी कॅन आस्क की म्हाका म्हजी बिल्डींग आसा ती सारकी तुवें करून घेवंक जाय. हाजो रेफरन्स आज तांचे कडेन उलयतना हांवें सांगलो, जेन्ना तूं म्हजे कडेन रेंट मागता तेन्ना यू आर ऑल्सो ड्युटी बाउंड टू गिव मी रिपेअर्स अँड मेंटेनन्स ऑफ दॅट बिल्डींग, वीच इज नॉट हॅपन. कळ्ळें न्ही. पूण हो इश्यू म्हाका दिसता हिंड्रन्स म्हणून आमी हाडटा पयलो जो रेंटाचो इश्यू आसा तो सॉल्व करुया आनी मागीर ह्या इश्यूक हात घालुया. फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट दाजू थँक्यू, कित्याक सुरवातीच्यान विशय तोच हँडल करतालो. जरी आमी ताजे बरोबर नाशिल्ले, तो आमचे बरोबर येतालो जेन्ना तो कोण नाशिल्लो. आनी ताणें त्या वेळार हे करून आतां ताणें म्हाका तेन्ना वर्ड दिल्लो की बाबा आपूण MLA जातलो तेन्ना एटलिस्ट तुमचो हो विशय तरी आपूण सोडयतलो म्हणून. आनी ताका सगळे बेजीस खबर आशिल्ले. पूण आतां विशय कितें आसा, जो पर्यंत लोकांले विशय प्रत्यक्ष आमीच जर सोल्युशन दिना जाल्यार म्युनिसिपालिटी कांय करपाक शकना. तर म्युनिसिपालिटी ऑफिसर्स, चेअरमॅन, बाकीचे कोण पदाधिकारी आसा पळय सगळ्यांक थँक्यू, कारण ताणें इनिशिएटीव घेवन एटलिस्ट कितें तरी रिजनेबल करपाक ताणें विचार केला. दॅट एंड वील सपोर्ट दॅट. विषय कितें आहलो, कितें हे 97 वर्सांनी विशय चालू आसा जेन्ना बेज रेंट गव्हर्मेंटान फिक्स केल्ले आनी तेन्नाच्यान हो विशय चालू जाल्लो आसा. आनी ताजे नंतर खूब रेजोल्युशन जाले, ह्यो जाल्यो. मागीर त्यो थोड्यो टॅक्निकल तांची स्टाफा कडल्यान प्रॉब्लेम जाल्यो, मागीर रेंट घेवपाक स्टॉप जाले, असले सगळे प्रकार जाल्ले कारणान हो विशय लँग्वेज जायत आतां सद्या हो ह्या स्टेजीर पावलो. अदरवायज हो विशय व्हडलो नाशिल्लो. नंतर म्हजी लीज कॅन्सल केल्ले, मागीर आमी लीज परत रिइन्स्टेट केले, असे सगळे विशय जाल्ले आतां भितर. आनी त्या विशया खातीर हे सगळे प्रॉब्लेम जाले. ह्या रेंट इश्यू खातीर खूब जाणांक त्रास जाताले. आमकां ड्यूज येत नाशिल्ले, म्युनिसिपालिटीक आमकां ड्यूजाचो प्रॉब्लेम जातालो. शॉपकिपर्सान एक तांच्या भितर एक दुविधा मनस्थिती, हे पे करप काय ना, कशें कितें जातलें, दॅट कंटिन्युअस तकलेर एक तलवार आसता म्हणटा पळय तशी आशिल्ली. सो खंय तरी सगळ्यांकूच त्रास जातालो. आनी ह्या सगळ्या खातीर
हो जो आज आमी स्टेप घेतला, हो जो मिटिंगेचो स्टेप घेतला तो सगळ्यांनी वेलकम केलो. इट वॉज अ व्हेरी पॉझिटिव्ह डिस्कशन आणि वी होप की इन द कमिंग फ्यू मंथ्स आमी हो कम्प्लिटली इश्यू वील बी पुट टू रेस्ट. ताच्याच प्रमाणे ह्यो ज्यो सगळ्यो बिल्डिंग आसा म्युन्सिपालिटीच्यो त्यो एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ल्या कारणान ताच्याय खातीर आमी रिडेव्हलपमेंट जावचें ह्या बिल्डिंगाचें. त्या ज्या दृश्टीन आमकां म्युन्सिपालिटीक आनी रेवेन्यू जनरेट करपाकूय म्हणजे कशें जाता मातशी नवें केलें स्पेस कम्प्लिटली प्लॅन वेगळो भशेन केलो कित्याक तेन्नाचे रिक्वायरमेंट्स आनी आतां इट्स कम्प्लिटली डिफरंट. सो हे सगळ्या खातीर आमी प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन घाल्ले आसा. हे सगळें करतना कावन्सिलर म्हूण अशें बरें दिसता की आज MLA ताची आशिल्ल्यान खंय तरी सिटींतली आनी वास्कोची खुबशीं कामां जी पयलींच्यान खंय ना खंय कित्या ना कित्या खातीर तरी अडकून उरताली ती आज एक एक करून तो मॅटर सॉल्व जावपाक लागली. जशें गव्हर्मेंटाक धाडले ते एप्रूव करून हाडून म्हणजे हे जातकूच कितें जातलें की जे इतली वर्सां हें आशिल्लें प्रॉब्लेम लिंकरींग आशिल्लो ताजो सुटावो जातलो आनी त्या खातीर आज ही मिटींग घेतली. बरी मिटींग जाली. आज CEO आशिल्लो, चेअरपर्सन आशिल्लो, दीपक आशिल्लो, हे सगळ्यांनी आमी ताजेर खूब डिस्कशन करून तेय बी खूब हॅपी आसा की अशी मिटींग घडोवन हाडली म्हणून आनी तेय पॉझिटीव आसा. तेय बी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू थोडो दिवपाक रेडी आसा. एट द सेम टायम ते म्हणटा रिजनेबल आमकां लावचो. सो ही मिटींग बरी जाली आनी 10 तारखे भितर एक म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर एक बरो प्रपोजल काडून गव्हर्मेंटाक धाडटले. तुम्ही बरे स्टडी केलेले आसा. बॉटलनेक खंय हे अडचणी सारको बॉटलनेक म्हणल्यार सगळ्यांत पयलीं म्युन्सिपालिटी आपली मिस्टेक एडमिटूच करपाक रेडी नाशिल्ली. दीस वॉज द मेन हें आनी ते म्हणटाले की तुमी मिस्टेक केलो. देर वेर कोर्ट केसीस वीच वेंट अगेन्स्ट द म्युन्सिपालिटी कित्याक वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर आमी लेट पावले, आमी अपील करून खुबश्यो गोश्टी जाल्यो. सो हांव म्युन्सिपालिटीक तातूंत ब्लेम करना पूण त्या दोगूय जाणां भितर डिस्प्यूट आशिल्लो. आज खंय तरी म्युन्सिपालिटी एक्सेप्ट केली की थोडी आमची एप्रुवल्स घेवपाक आमी मातशें चुकले म्हणून आनी चूक म्हणजे परस इट वॉज ऑफ मिसअंडरस्टँडींग ऑर मिसकम्युनिकेशन आनी आतां ते इम्प्लिमेंट करपाक रेडी आसा. फक्त इंट्रस्ट पार्ट जो आसा तो आमी हें करपाक सोदतले आनी म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. खंयचोय प्रॉब्लेम जो आसता इतली वर्सां लिंकरींग हातूंकूच जायना. आमी पळयलो की फाटल्यान HPCLचो पसून खूब मोठो प्रॉब्लेम आशिल्लो तोय बी आमी सेटलमेंट केलो आनी आज खंय तरी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू आयलो. म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू आयिल्ल्या कारणान तांचे जे ड्यूज आशिल्ले म्हणजे जे रिटायर्ड जाल्ले तांचे दिवपाचे ते हॅपी जाले. सो अशे एक एक प्रॉब्लेम सुटावो करपा खातीर म्हाका दिसता आमचो गव्हर्मेंट इज वर्कींग व्हेरी हार्ड आनी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून हे वन टायम सेटलमेंटाचेर खूब भर दिला. ताजोच हो एक भाग आसा. आयज जो इतले वर्सांनी हो प्रॉब्लेम खंय जाग्यार आयला सॉर्ट आउट करपाक आज कावन्सिलान आमी जेन्ना पॉयंट हाडलो जो कॉस्ट त्याचो 12 रुपया आनी 25 रुपया होच एक प्रॉब्लेम आसलो. 12 आनी 25 रुपया हो तांकां एक्सेप्ट नासलो. 25 रुपया गेला पळय तो म्युन्सिपालिटीची खंयच्या तरी एक हें आसलेलें की फॉल्ट आसलेलो की आमी थंयसर जे रेजोल्युशन घेतले 25 रुपयाचे तेंचे आमकां एप्रुवल मेळोंक नासलेलें. त्या कारणान हे आमचो सगळो इशू जालो म्हणून खंयसर तरी आमकां चीफ ऑफिसर जो खंयचो ऑफिसर आसा तो आमकां सारको गायड करीत आसलेलो. पूण आयज जो आमकां चीफ ऑफिसर येयलो तेणी खरोखर आमकां बरे भशेन गायड केल्लेले आसा आनी आमी जे आहा पळय आमी इलेक्टेड सुद्दां सुद्दां पूण जे स्टेक होल्डर म्हणजे आमचे ते जे लिजी आहा पळय ते आमचेच वास्कोकार तांकां खंयचो तरी न्याय दिवपाक लागून आमी हांगा जमलेले आसा की आमी फक्त गव्हर्मेंट सांगता पळय तें आयकपाक लागना. फॅक्ट कितें आसा आमी आयकून घेतलें आनी कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलें एक ताका OTS वन टायम सेटलमेंट करपाक लागून. आनी आयज जे आमचे कावन्सिल आसा ते 100% आमचे BJPचे आसा. सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना आनी आमदार आमचो आनी गिरीश आमचोच आसा. सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना हेजो प्रॉब्लम आनी म्हाका दिसता खूब बरें दिसलें की इतल्या वर्साचो इशू आहा पळय तो इन शॉर्ट आमकां सॉर्ट आउट जावपाक. लोच्या जेन्ना मिटींग सुरू जाली तेन्ना आमी तांकां इशू सांगलो पळय तांचो 12 रुपया आनी 25 रुपयाचो इशू आसलेलो ते तेंच्यांनी 12 रुपयाचे उलयता तेन्ना पावलो तुमचे आसा ते आमकां प्रॉब्लम कांय ना वी आर रेडी टू पे. सो अशे बारीक बारीक इशू जे आसलेले वास्कोन जे शहरान आसलेले आपण 25 वर्सां 30 वर्सांचे खंय ना खंय सुटावो जातलो. HPCLचोच घेया तूं HPCLान जे कितले त्रास आमी पळय काडले तेचोय सुटावो आमदारान केलो म्हणून आयज आमी खंय तरी आमकां जे रिटायरमेंट जाले तेंचे पेन्शन तांकां दिवंक पावले. प्लस आमचो 9000 स्क्वेअर मिटर आमकां जागोय मेळ्ळो. इवन IOC चो सेटल जाल्लो आसा आनी हो तर आतां हे जे गोश्टी तर सेटल जाता जे ओल्ड लीज होल्डर आसा जाल्यार आनी बारीक बारीक कोण आसा तेंचे सुटावो जाय जाल्यार आमची खंय तरी म्युन्सिपालिटी सारकी सुरळीत चलतली. आमकां पयशांची गरज नासतली आनी लोकांक आमकां खंयच्याय कचराचो हे आसा ना कितें आसूं जाल्यार तो त्रास जावचो न्हू. जाल्यार हे आमकां सगळे सुटावे ह्या येणाऱ्या काळान हे करपाकूच जाय. एज ओल्ड असो प्रॉब्लेम जो
पेंडींग आसा तो रिझॉल्व करून एक रेव्हेन्यू वाडोवपाचो जो तेणी जो आतां एक स्टेप्स घेतला न्ही, आनी ताजो ह्या स्टेप्साक सगळे जे लीज होल्डर आसले तांच्यांनी एक तरेन फूल हार्टेडली सपोर्ट केल्लो आसा. आनी अशें दिसूंक लागला की येस, हो लॉंग पेंडींग इश्यूज शक्यतो बेगिनाक बेगीन कंप्लीट करपाचे. दॅट इज डेडलायन प्रमाणे की दाजीन अशें म्हटलां की आपूण एंड ऑफ दीस इयर 31 मार्चा पयलीं हें करपाचें चिंतलां. इट इज अ व्हेरी गुड मूव अँड सबंद वास्कोच्या सिटिजनान ह्या आनी लीज होल्डरांनी हाजें वेलकम केल्लेलें आसा.